मुझे अर्पिता तुका. काल सांगता तुका आराधन बापा, जीवन हे मुझे अर्पिता तुका. काल सांगता तुका आराधन बापा, जीवन हे मुझे अर्पिता तुका. महिमा तुका देता, स्तुती तुझी करता, बेसाव तुझे मागता, करून प्रणाम. महिमा तुका देता, स्तुती तुझी करता, बेसाव तुझे मागता, करून प्रणाम. काल सांगता तुका आराधन जेजू, काळीज हे मुझे स्वीकार कर जेजू. काल सांगता तुका आराधन जेजू, काळीज हे मुझे स्वीकार कर जेजू. काल सांगता तुका आराधन जेजू, काळीज हे मुझे स्वीकार कर जेजू. काल सांगता तुका आराधन जेजू, काळीज हे मुझे स्वीकार कर जेजू. अर्धा तुका देता, पूर्वीक तुझी गाता, काकू तुझी मागता, पाया पडून. अर्घा तुका देता, पडवी तुझी गाता, काकू तुझी मागता, पायांक पडो. काल सांगता तुका आराधनात्म्या, सर्वस्व मुझे भेटयता आज. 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 नामान तुका करता, वंदन तुका करता, कृपा तुझी मागता, करून सेवा. नमन तुका करता, वंदन तुका करता, कृपा तुझी मागता, करूंक सेवा. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia. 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 Alleluia, amen. Alleluia, amen.
आमकां समेचे मुखार हाडया. आमचे कश्ट, आमची गंत, आमची बेजाराय ह्या तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत आवयच्या गर्भांत आमकां दवरलेले घडयेतावन ही घडी पर्यंत इतलो काळ पर्यंत तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांतली इतलीं वर्सां आमकां कितलें सोसूंक मेळ्ळां, भोगूंक मेळ्ळां, आयकोंक मेळ्ळां. आनी त्या वरवीं तुजी म्हजी आमची खंत वाडल्या सडल्या हें सगळें एक घडी जेजू मुखार आमकां आमी समर्पण करया. ह्या सर्वांतलें देवान तुका आमकां आमकां राखलां आनी सांबाळलां. मात्र न्ही ती परिस्थिती आजून तशीच रावोंक ना, उरोंक ना, ती गेल्या न पयसल्या. देखून हांवें सांगलां तुमकां जायते फावटी तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत वादळ उठलेल्या वेळार तूं सांबाळ जायनाका, तूं शांत राव. उसांबळ जाल्लें वादळ आपशंत तुज्या मुखल्यान तें पाशार जाता. त्याच भाशेन तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत आयिल्ले ते कश्ट शाश्वीत न्ही, ते क्षणीक, तात्कालीक जावं पर साबार तरेचे कश्ट. मतीक दुखोवचें तसलें, मतीन तें चिंतनां उपजोवचें तसलें. मात न्ही तुज्या मतीक दीस आनी रात म्हणल्यार बरी त्या कंतीन, त्या दुखीन, त्या बेजारायन, त्या दसपरजान जिवच्या बरी. कोणाची गी उतरां, कोणाची गी साल, ह्या कोण्या वरवीं तुजेर घाल्लो बदलाम कितेंय जावं पुरो त्या वरवीं जायती कंत काडल्याय, न्हीद काडलाय. मात्र न्ही साबार दीस, साबार म्हयने जावं पुरो साबार काळ पर्यंत त्या विशयान चिंतून कर्ग घालाय. हें सगळें जालां तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत. जायत्यांनी तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत ती कंत बेजाराय उपजाशी केल्या. जाल्यार ही जेजून तुका धैर्य दिलां, बळ दिलां, घटाय दिल्या. जावं पुरो तुज्या काळजांत ती तसले जायते धडधडे, भिरांत, काळजीन, आकांत, ते असलें एक भें म्हणल्यार बरी उपजोवन जबार पोटी ते काळजांतले धडधडे तुका जियोंक या खंय वचोंक कितें करूंक ह्या सारकी न्हीद पडनासतना सगळी रात जागे रावंक कारण जालां जावंक पुरो. आनी त्या वरवीं तुज्या कुडीचेर प्रभाव पडला जावंक पुरो. नाना अंत तरेचे उणेपण असकत काय पिडा तुका आयल्या जावंक पुरो. ह्या कंते वरवीं, ह्या बेजाऱ्या वरवीं, ह्या तेंत मतीन दवरून चिंतल्या वरवीं. कित्याक जेन्ना तुज्या मतींत वो भर आसा, तो भर कुडीचेर पडटा आनी ताजो परिणाम तुका पिडे रुपार कुडींत दोसता. हें सगळें तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जालां. तर आज जेजून तें हाळू केलां. हांव आयलां जिवीत दिवंक, भरोन भरोन उमतोवच्या मापान तें दिवंक म्हणलो. जेजू तुजे म्हणजे आमचे कश्ट हाळू करता. कित्याक ताणेंच म्हळां संवसारांत कश्ट आसतलेच पण धैर्य घे, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलां. देखून ताणें जैत व्हेलां तर ताका घट्ट धरलाय, तर ताका वळखलाय, तर ताका सत मानताय, तर तो तुजे सवय खंय गेल्यार तुजे सवय आसा म्हणलें तें सत तूं मानून घेताय. तर हर एका कश्टांचेर, सर्ताच्या दगदोनेचेर, ह्या कोणेय तुजी निंदा केल्ल्या वेळार, केळकोळां केल्ल्या वेळार, ह्या गडपां करून तुका दुखयल्ल्या वेळार, ह्या तुजे विरोध ते उपराटलेल्या वेळार तुवें आनी हांवें आमी भिवची गरज ना. आब्रामा सवय आसलो तोच देव, इजाकाक सांगात दिलो तोच देव. मात्र न्ही परक्या गांवांत इजिप्तांत जाकोबाक आनी ताच्या बाराय पुतांक आनी ताच्या कुटुंबाच्यांक सांगात दिवन चलयल्लो तोच सरस्प देव तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय सदांच काळ आसा. त्या जेजून तुका आमकां धैर्य दिलां. हांव आसा तुमचे सवय सदांच काळ, संवसार आखेर जाता पर्यंत म्हणा. ताणें तुजो म्हजो आमचो संवसार म्हळ्यार तुजी म्हजी आमची जिणी ह्या संवसारांत आखेर जाता पर्यंत तुका आनी म्हाका आमकां ताका वळखतल्यांक, ताका सत मानतल्यांक, ताज्या हिंडांत आसल्या ताज्या शेळ्यांक ताणें ताजो सांगात बसयला. तेंच जिवीत आज तुका आनी म्हाका आमकां लाभलां. देखून जेच्या पांयां आमी बसया, दोळे दंपन आनी नियाळ करया. जिवीत दिलाय जेजू, जिवीत दिलाय, उदारपणान तुवें म्हाका जिवीत दिलाय. इतले कश्ट आयल्यार, पिडा शिडा म्हाका दोसल्यारी, जायतीं विघ्न अनवारां अवघडां घडल्यारी, वय जायतो काळ तावन म्हाका जायतें सोसूंक मेळ्ळ्यारी तुवें म्हाका तुजे तान पयस करूंक नाय. हर एका विघ्न अनवारांत वय तुवें म्हाका राखून सांबाळून व्हेलाय. आनी आज तुज्या पांयां तळा येवंक, तुका आयकूंक, तुका जाणा जावंक, तुजो मोग आपणावंक, तुजी कृपा जोडून धैर्य घेवन जियोंक तुवें म्हाका फाव केलाय. देखून जेजू वय तुवें केल्या सर उपकारां खातीर हांव अर्गां दिवन सदांच म्हजो भावार्थ बरवसो पत्येनी विश्वास तुजेर आनीक थीर दवरून हांव जियोंक कशी व्हरता. म्हणून जेजूक आमी बस देवया
निहालkan गवियां जीवित दिलाएं जसु जीवित दिलाएं। जेजू जीवित दिलाय उदारपणा तोवे जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणा तोवे जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणा तोवे जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तोवे जीवित दिलाय तुझ्या म्हाका जीवित दिलाय जेजू आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र केलाय उतरान तुझ्या म्हाका जीवित दिलाय जेजू आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र केलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तुवे जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तोवे जीवित दिलाय म्हाका पोटलोन धरलाय जेजू कृपेन तुझ्या जेजू म्हाका भरलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तोवे जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तोवे जीवित दिलाय तुझ्या म्हाका सुटका दिलाय जेजू नितीन तुझ्या म्हाका वागदा केलाय सतान तुझ्या म्हाका सुटका दिल्याय जेजू नितीन तुझ्या म्हाका वागदा केल्याय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तुवे जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तोवे जीवित दिलाय दयेन तुवे
तुझो तुवें म्हाका दिलाय जेजू जाणवायेन तुज्या म्हाका भरलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय पुर्बीन तुवें म्हाका सोलोन वेलाय जेजू सांगात तुजो तुवें म्हाका दिलाय पुर्बेन तुवें म्हाका सोलोवंक वेलाय जेजू सांगात तुजो तुवें म्हाका दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय कारण तुवें आनी हांवें आमी ह्या संवसारी जिवितांत जिवीत जोडलां जेजू थंय न्ही ह्या संवसारांत न्ही समाजांत न्ही तुज्या म्हज्या आमच्या कुटुंबांत ह्या आवय बापायत ह्या भाव भयणीत ह्या तुका शिकयल्या शिक्षकांत तुवें आनी हांवें आमी जिवीत जोडलां न्ही तुका म्हाका आमकां काम दिल्ल्या दुनियांत ह्या आमच्या इश्टांत कारण जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां मेळ्ळां लाभलां जेजू थंय चिंतून पळय वैगी नेंगी म्हणून संवसारांत आसलें आपूण जिवीत नातलें जीव आसलो समाजांत आसलें हांव जिवीत नातलें जीव आसलो वय कुटुंबांत जीव आसलो पूण जिवीत नातलें काम करच्या जाग्यार तुज्या कुडींत जीव आसलो काम करूंक पूण जिवीत नातलें तशेंच तुज्या कुटुंबांत हेरा सांगात जीव आसलो कुडींत जिवीत नातलें तें जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां मेळ्ळां जेजू थंय हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन उमतोवच्या मापान तें दिवंक म्हणालो जेजू आनी तें जिवीत जावन आसा जेजू तें मेळची ती खरी शांती समाधान जेजू तें तुका मेळचो संतोश आनी उल्हास जेजू वरवीं तुवें आनी हांवें आमी पाळचें तें सत नीत आनी जिवनची रीत हें जावन आसा जिवीत आज जेजून तुका आनी म्हाका आमकां संवसाराचें करूंक ना बदलाक सर्गीच्या राजाचे नागरीक केल्यात सर्गीच्या राजाची नीत पळोवंक आनी जें कितें मानता ताका मानता तें करूं जें कितें देवाच्या दृश्टेंत सारकें मन दिसता तेंच करूंक तुका आनी म्हाका आमकां जेजू थंय एकवटायला जावं पुरो संवसार तें हांवें मानून घेना कित्याक देवाची खुशी करची ह्या संवसाराक ह्या संवसाराच्या अधिपतीक खुशी ना हांवें आनी तुवें आमी ताचे गुलाम जायचे म्हणून साकोर जायचे म्हणून सेवाक जायचे म्हणून ह्या संवसाराक ताशेव नास जायचे म्हणून तूं आशेता पूण जेजू आयला तुवें आनी हांवें शाश्वीत सदां काळ उरा जाय जियेसय आनी ताच्या महिमेन भागीदार जाय म्हणून आयला देखून त्या जेजू सांगात तुका म्हाका आमकां आसा तर त्या जेजूच्या एकवटान तूं आनी हांव आमी जियेता वयतर त्या जेजूकूच मुखार दवरून ताजो फाटलाव कर कश्ट येवन दिता दगदोनी आमकां सोसूंक मेळोन दी कितली निंदा किरकोळां ह्या जायत्या जावन द्वेश आमकां ह्या संवसाराच्या जिणेंत भोगूंक मेळोन दी पूण आमी
धैर्य सांडिना कित्याक तुजी म्हजी आमची नदर आमची दिश्ट सर्गीच्या राजाचेर. मात्र खंय गेल्यार खंयच्या जाग्यार आमी गेल्यार आमी भियेना कित्याक तुजे सवय कोण तेंची न्ही, तुका आपयल्ली न्ही, तुका काम दिल्ली न्ही, तुका थंय आसरो दिल्ली न्ही, पूण तुजे सवय तुका धैर्य दिवचो जेजू, तुका सांगात दिवचो जेजू तुजे सवय आसा देखून खंय वचूंक आमी धैर्य सांडिना. जाकोबाक आनी ताच्या पुतांक सुनांक नात्रांक सगळ्यांक सरस्वती देवान कितें म्हळें, वच तूं इजिप्ताक वचूंक भियेनाका, हांवें तुजे सांगात येता म्हणलो सरस्वती देव, हांवें तुजे सांगात येता. आज वो बरोवसो वो भावार्थ ही पातयेनी तुका आसा गी, तुका रसलेलो देवी तुजे सवय येता म्हणून खंय गेल्यार तुजे सवय आसा म्हणून ती पातयेनी हांव खंय येता जाल्यार म्हजो सरस्वती देव म्हजे सवय आसून म्हाका सांगात दिता, म्हाका आदार दिता. मात्र न्ही म्हज्या हर एक गरजोन पावता. देखून संवसार म्हाका कांय एक विशेष विचित्र म्हणल्यार बरी भोगाना म्हणून तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत आसा. खंयचोय गांव जावं दितो, जावं दी मायगांव या परगांव या विदेश या परदेश, खंयच्याय सांदे मुल्यांत आसल्यार ह्या संवसारांत आसलो हर एकलो मनीस यात्रीक. संवसारांच्या खंयच्याय कोणशान कोणीय आसूं दीत, खंयच्याय जातीचो जनांगाचो ह्या भाशेचो राष्ट्राचो देशाचो ह्या खंयच्याय धर्माचो कोणी खंय सरी आसूं दी, खंयच्याय सांदे मुल्यान सगळीं आमी यात्रीक. कोण संवसारांत जल्माल्यांत तांकां संवसार सांडूंक आसा, पूण संवसारांत आसतना कोणाक खरी वळख जेजूची जाल्यात तांणी खंय आसल्यार भियोंकची गरज ना, कित्याक ती जियेतात. जेजूक सांगाता घेवन जेजूक मुखार दवर, जेजो फाटलाव कर ते जियेता देखून आमी धैर्य सांडिना, भावार्थ सांडिना, मात्र न्ही आमची दिश्ट जेजूचे दवरली आमी काडिना. देखून आज आनी चड आनी चड धैर्य बोळ भावार्थ भरोसो पातीन विश्वास आनी चड आनी चड सुटसुटाय उर्बा उमेद तुका आनी म्हाका आमकां जेजूची म्हणल्याक क्रिस्ताची म्हणल्याक आमी भोगूंक जाय. आनी ती येदोळस आमकां लाभल्या. देखून ना पुरासान ना आळसाय ना भे भिरांत कावजेनी आकांत ना उपगण ना एकसुरपण ना निरासपण, खंयच्यान आमी निराश जायना, खंयच्याय परिस्थितीन आमी निराश जायना, जावंक नजो. कित्याक आमी खंयच्याय थळार आसल्यार जाग्यार आसल्यार आमी सोम्याच्या हातांत ताच्या सांगाता ताच्या एकवटान ताच्या मोगांत ताका वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार सवय एकवटान जावन जिवन आसा. देखून आनीक चड आनी चड तुजें म्हजें आमचें धैर्य वाडोवन दी आनी सोडोवन दी, भावार्थ थेर जावन दी आनी ह्या संवसारी जिणेंत यात्रेक पयनात आनीक चड आनी चड मुखार मुखार वेताना कश्ट आयल्यार दगदोनी आयल्यार आनी कितें जावंक आसा तें जावंक देवान सोडल्यार आमची दिश्ट जेजूचेर देखून आमचो भावार्थ बरोवचो पत्यानी विश्वास ताजेर देखून आमी भियेना, मात्र न्ही आमी फाटीं सरना. देखूनच जेजूक मुखार दवरया आनी जेजूचेर पातयेनी दवरून आमी जिवंक खुशी व्हरया आनी गावया. हांवें रावचो गांव तो, हांवें वेसो देश तो, हांवें भोंवचो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्हय. हांवें रावचो गांव तो, हांवें वेसो देश तो, हांवें भोंवचो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्हय. हांवें रावचो गांव तो, हांवें वेसो देश तो, हांवें भोंवचो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्हय. ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय. ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय. यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार पयनार आसा
केदींच तें उरचें ना हांवें खावचें खाण तें हांवें रावचें घर तें हांवें करचें फॅशन तें केदींच तें उरचें ना हांवें शिकचें शिकप तें हांवें घालचें येवजण तें हांवें करचें पयन तें थोड्याच दिसांचें हांवें शिकचें शिकप तें हांवें घालचें येवजण तें हांवें करचें पयन तें थोड्याच दिसांचें यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार पयनार आसा पयनार जल्मल्या जियेल्या दीस रात वावुरल्या संवसार सांडून वेतल्या यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार पयनार आसा पयनार जल्मल्या जियेल्या दीस रात वावुरल्या संवसार सांडून वेतल्या हांवें केल्लो वावर तो करचिल्लो वेळ तो हांवें करचो व्यापार केदींच फायद्याचो न्हय हांवें केल्लो वावर तो करचिल्लो वेळ तो हांवें करचो व्यापार केदींच फायद्याचो न्हय जोडुल्लो दुडू तो जातलो काबार तो मेळचो ना आदार तो जेजूक सांडलाय तर जोडुल्लो दुडू तो जातलो काबार तो मेळचो ना आदार तो जेजूक सांडलाय तर मेळचो ना आदार तो जेजूक सांडलाय तर यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार पयनार आसा पयनार जल्मल्या जियेल्या दीस रात वावुरल्या संवसार सांडून वेतल्या यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार पयनार आसा पयनार जल्मल्या जियेल्या दीस रात वावुरल्या संवसार सांडून वेतल्या जल्मल्या जियेल्या दीस रात वावुरल्या संवसार सांडून वेतल्या संवसार सांडून वेतल्या संवसार सांडून वेतल्या हे कोडूसत ह्या संवसारांत जल्मलो हर एकलो जाणा की तुका या म्हाका जल्मल्या हर एकल्याक हो संवसार सांडूंक आसा आनी संवसारांतलें खंयचेंच कितेंच तुजें म्हजें जावन उरचें ना कित्याक गर्व कित्याक अहंकार कित्याक हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता ताज्या बदलाक हर एक घडी बरें आदारून बरें चिंतून बरें उलोवन बरें भोगून हांवें बरें केलां म्हणलें समजून सूख भोगचें संतोश भोगचो कितल्याक की बरो न्ही तेदा शांत समाधान तुका संतोष उल्हास तुका मोग मायपास तुका बरी न्हीद तुका बरी भलायकी तुका मात्र न्ही तशें जियेल्ल्याक बरें आदारलेल्याक कश्ट आयिल्ल्या री मोतीन समाधान आसता काळजांत संतोष उल्हास आसता मात जिणेंत देवाचो भरपूर आदार आशिर्वाद आसता आनी तसल्याक देवाचो आदार सुखाना केन्नाय सुखाना ताजो सांगाती सुखाना ताजी कृपाय सुखाना सदांच पळय न्ही सरस्पर सांगात तुका आसा म्हणटा सर्गींचे राजत तुजे सवय आसा देवदूत तुजे सवय आसात कित्याक आमी जाणा कोणी एकलो विदेशांतलो प्रायम मिनिस्टर येता या प्रेसिडेंट येता ना ताजे सांगता ताजी सेक्युरिटी येता ताजे स्टाफ येता मात्र न्ही
ताज्या गरजांत पावची सगळीं येतात. त्याच भशेन सरस्प देव तुजे सवें आसा जाल्यार त्या सरस्परा सवें ताजे देवदूत आंज राखण बडवे सेराफीम मात न्ही सगळींच्या रासाची सगळीं सरस्पराच्या एकवटांत असले सगळीं ताजे बराबर येतात. ती तुजे सांगात आसात. देखून हांवें केदार सांगचें कोण सरस्परा सवें एकवटल्यान ती तुजे सवें एकवटतात जेन्ना तूं जेजू सवें एकवटताय. चिंतून पळय, जेन्ना हांव जेजू सवें एकवटलां कोण म्हज्या पयलें जेजूच्या एकवटांत आसा ती म्हजे सवें आसात. जेजूच्या एकवटांत असले आमची मालगडिंगी पुर्वजांगी कुटुंबाचींगी कोण जेजूच्या एकवटांत आसून जेजूच्या पुना जिवंतपणांत भागीदार जाल्यांत ती जेजू सवें तुका सांगात दिवन आसात. आज तो एकवट आमी जोडला जेजू सवें जेजूच्या एकवटांत असलेल्या देवदूतां सवें राखण बडव्यां सवें संता भक्तां सवें मरियमा सवें सरस्परा देवा सवें आमी हो संबंध जोडला. देखून एक दैवीक कुटुंब डिवायन फॅमिली म्हणटा आमी. हे दैवीक कुटुंब न्ही संवसारीक कुटुंब. ह्या दैवीक कुटुंबाचे संदेश जावन ह्या संवसारांत आसतनाच तुका म्हाका आमकां सांगाता रावंक सांगाता जियोंक सांगाता वावर करूंक आनी आयिल्ले कश्ट सांगाता मेळोन एकामेकाच्या सुखा दुखांत वांटेली जावन ते आमकां सोसूंक देवान कृपा दिल्या तर आमी खरेंच भागी. देखून जेजू सांगात तुका म्हाका आमकां आसा देखून जेजू म्हाका आयकाता. हांव ताका उलो मारतना मात्रणी तो म्हाका राखताना सांबाळटा. हांव एक ल्हान सांपडटाना चडटाना हे देंवतना धांवताना हे पडटाना तसो म्हाका हात दिवन उखलून सांबाळटा. त्या जेजूक आनी चड आनी चड लागीं सरया आनी त्या जेजूच्या मोगांत रावून एकवटान जिवन सदांच हो एकवट सांबाळूंक कशी व्हरया आनी गावया. Jesu
Jesu mata sambalta. Sartana vadutana vadantana vapurtana, Jesu mata sambalta. Jesu maka seleita hau atlon portana, Jesu maka derdita hau bionastana, Jesu maka buzaita hau kantin rartana, Jesu maka zaitita hau zuzonastana, Jesu maka seleita hau atlon portana, Jesu maka derdita hau bionastana, Jesu maka buzaita hau kantin rartana, Jesu maka zaitita hau zuzonastana, Jesu muje sanggata sada sasa, muzo Jesu maka sada srata, Jesu muje sanggata sada sasa, muzo Jesu maka sada srata. Sartana vadantana vadantana vapurtana, Jesu mata sambalta. Sartana vadantana vadantana vapurtana, Jesu mata sambalta. Sartana vadantana vadantana vapurtana, Jesu mata sambalta. करन्स आज जे एकवटांत आमी आसां तर आमी करन्स भागी कश्ट आयिल्ल्या वेळार दोगदोनी सुसूंक मेळ्ळ्या वेळार कोणे तुजी म्हजी आमची निंदा केल्ल्या वेळार हें सगळें तुका आनी म्हाका आमकां उडासा काडटा वय म्हजे पासत सगळो तुमचो द्वेश करतलो म्हणलें तें उतार. म्हज्या नांवा पासत म्हजें नांव तुमी काडटात आनी घेतात आनी नांवा खातीर तुमी जियेतात आनी तें नांव परगट करतात देखून सर्व तुमचो द्वेश करतली. तुमकां अधिकाऱ्या मुखार व्हरतलीं मात्र न्ही ह्या संस्थाच्या पदवेदारा मुखार तुमकां उबें रावंक पडटलें. तुमची तणकी जातली झडती जातली पूण तुमी भागी म्हणटा त्या वेळार तुमी कितें उलयचे तुमी चिंता करची गरज ना म्हणटा देवाचे उतार. बापाचो प्रेरक आत्मोस तुमकां सगळें कळीत करतलो. बापाचो प्रेरक आत्मो कित्याक जेसो पाटलाव करचो म्हळ्यार देवान बापान धाडलेले असो पाटलाव करचो. ताका आमी स्विकार केला देखून कोणें ताज्या पुता जेजूक स्विकार केला तांकां देवूच ताजो प्रेरक आत्मो दिवन चलयतलो आनी कितें उलयचें म्हणलें तो तांकां तांच्या मतीन घालतलो तोंडांत उतरांय घालतलो. ह्यो निती पासून दगदनी भोगतात ती खरेंच भागी पूण तुवें आनी हांवें आमी सदांच देवाची नीत तें सत आमी उखलून दरीच. हें संवसारचें सत हें संवसारची नीत संवसारची रीत या रिवाज संवसारांतलो मनीस तांणी सांगल्या बरें तुवें आयकच जाय म्हणून तुजेर वत्ताड घालतात. पूण देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां देवाच्या उतरा प्रमाणे तुवें आनी हांवें देवाक कालतीच जावन विश्वास रावूं जाय म्हणून तोच प्रेरक आत्मा आमकां वाट दाखयता. आनी त्या खातीर तुवें आनी हांवें आमी कितें सोसूंक पडटा तर तें धैर्यान सोसूंक तो आमकां कुरपाय दिता. देखून जेजू म्हळ्यार भागी तुमी तें सभाग तुजें आनी म्हजें आमचें जर तर आमी जेजूच्या एकवटांत आसून मोगान जिवन ताजो पाटलाव करता तर तें सभाग तुजें आनी म्हजें आमचें म्हणलें आमी समजून गावया. भागी तुमी म्हजे पागी रावोंक विंचलां म्हजे संगी.
मुझे लगी ये तुम्ही धावून वेगी भागी तुम्ही मुझे पागी रावण वेसला मुझे संगी जीवित मुझे लगी ये तुम्ही धावून वेगी संतोष पावा उल्हास पावा तायर रसा गुरु तुमका स्वर्गी राजा गोपान मोजा सदाच तुमका बसून कासा संतोष पावा उल्हास पावा तायर रसा गुरु तुमका स्वर्गी राजा गोपान मोजा सदाच तुमका बसून कासा भागी तुम्ही सदी बोळी करता तुमका मुझी बुरगी देता तुमका स्वर्गी देनी कच्चाक सेवा मुझी तुम्ही भागी तुम्ही सदी बोळी करता तुमका मुझी बुरगी देता तुमका स्वर्गी देनी कच्चाक सेवा मुझी तुम्ही संतोष पावा उल्हास पावा तायर रसा गुरु तुमका स्वर्गी राजा गोपान मोजा सदाच तुमका बसून कासा संतोष पावा उल्हास पावा तायर रसा गुरु तुमका स्वर्गी राजा गोपान मोजा सदाच तुमका बसून कासा भागी तुम्ही दुर्बोळी भागी तुम्ही निर्मोळी भागी तुम्ही दयाळी लाभता तुमका दया मुझी भागी तुम्ही दुर्बोळी भागी तुम्ही निर्मोळी भागी तुम्ही दयाळी लाभता तुमका दया मुझी संतोष पावा उल्हास पावा तायर रसा गुरु तुमका स्वर्गी राजा गोपान मोजा सदाच तुमका बसून कासा संतोष पावा उल्हास पावा तायर रसा गुरु तुमका स्वर्गी राजा गोपान मोजा सदाच तुमका बसून कासा
भाकरो उलयतना भागे तुम्ही मुझी परजा मुझे खाते अपमान निंदा सोसों तुमका मिळता तेदना घट भाकरो उलयतना भागे तुम्ही मुझी परजा संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा गौरव तुमका सर्गी राजा गोपात मोजा सदांच तुमका बोसोंक आसा संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा गौरव तुमका सर्गी राजा गोपात मोजा सदांच तुमका बोसोंक आसा शांती पासो वावुरतना नीती पासो जियेतना भुरगी मोजी देखून तुम्ही सर्गार आसा सासणीक जी शांती पासो वावुरतना नीती पासो जियेतना भुरगी मोजी देखून तुम्ही सर्गार आसा सासणीक जिणी संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा गौरव तुमका सर्गी राजा गोपात मोजा सदांच तुमका बोसोंक आसा संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा गौरव तुमका सर्गी राजा गोपात मोजा सदांच तुमका बोसोंक आसा देखून आसता तुवें आनी हांवें आमी दैर सांगचें न्हय कळवलचें न्हय देवाचेर विश्वास दवरा जेजू म्हणालो म्हजेरय विश्वास दवरा कोणाचो विश्वास देवाचेर बापाचेर कोणाचो विश्वास जेजूचेर ती कश्टांत नश्टांत पिडे शिडेंत ह्या दुस्मानाची इजा सोसूंक मेळटा आसतना ह्या कसलें विघ्न अनवर अवघड घडलेल्या वेळार जेजू गुलो मारतात जेजूचो आदार सोदतात देखून ह्या घडये आमी जेजू मुखार दिंबी घालया तुजो म्हजो आमचो विश्वास बापाचेर पुताचेर आनी पवित्र आत्म्याचेर दवरून आस्तावन आनी भावार्थांत भरवशांत पातयेंत विश्वासपणांत आमी जें कितें देवाक मानवता तेंच करून प्रामाणीकपणान जिवन देवाच्या उतरा प्रमाणे वय सत कितें न्हीद कितें देवाक मानतात तें कितें करूंक जेजो फाटलाव करून जेजो उतार आयकून वय ताका आमी विश्वासी रावूंक कशी व्हरया आनी गावया विश्वास तूं दवर देवाचेर विश्वास तूं दवर जेजूचेर विश्वास तूं दवर पवित्र आत्म्याचेर तुजो विश्वास तूं केदींक सांडी नाका विश्वास दवरो देवाचे विश्वास दवरो जेजूचे विश्वास
विश्वास तोवर देवाचे विश्वास तोवर जेजूचे विश्वास दवरो आत्म्याचे विश्वास तो सडी नका विश्वास तोवर आत्म्याचे विश्वास तो सांडी नाका स्वादी पोथान केला आत्म्यादी देवान दिला पोता स्वादी पोतान केला आत्म्यादी बापाच्या पोताच्या आत्म्याच्या एकवटा संतोषांची बापाच्या पोताच्या आत्म्याच्या एकवटा संतोषांची विश्वास दवरो देवाचे विश्वास दवरो जेजूचे विश्वास तोवर देवाचे विश्वास तोवर जेजूचे विश्वास दवरो आत्म्याचे विश्वास तो सडी नका विश्वास तोवर आत्म्याचे विश्वास तो सांडी नाका कळवळचे नाही कंठाळचे नाही भियेवचे नाही केदनाय तुवें कळवळचे नाही कंठाळचे नाही भियेवचे नाही केदनाय तुवें जेजूच्या सांगाता जेजूच्या उजवाडा वैरांची जेजूच्या संगता जेजूच्या उजवाडा गैरांजी विश्वास दवरो देवाचे विश्वास दवरो जेजूचे विश्वास तोवर देवाचे विश्वास तोवर जेजूचे विश्वास दवरो आत्म्याचे विश्वास तो सडी नका विश्वास तोवर आत्म्याचे विश्वास तो सांडी नाका कष्टा नष्टा पिडे शिडे वाईटा वेगना खवजे नका कष्टा नष्टा पिडे शिडे वाईटा वेगना कावचे नाका आत्म्याच्या संगता आत्म्याच्या प्रेरणा आसोंची आत्म्याच्या संगता आत्म्याच्या प्रेरणा आसोंची विश्वास दवरो देवाचे विश्वास दवरो जेजूचे विश्वास तोवर देवाचे विश्वास तोवर
जेजूचे विश्वास दवरो आत्म्याचे विश्वास तो सडी नका विश्वास दवर आत्म्याचे विश्वास तो सडी नका विश्वास दवर आत्म्याचे विश्वास तो सडी नका सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबात असल्या हर एकल्याचेर जेजूचेर भावार्थ दोन जियेतल्या हर एकल्याचेर आपलो आशीर्वाद घालू आमेन वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वडपकार हालेलुया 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 सगळं मिळून गाऊया रसनारांना वाढूया सगळं मिळून गाऊया रसनारांना वाढूया ताळ्या पेटून गाऊया हातो वारून गाऊया ताळ्या पेटून गाऊया हातो वारून गाऊया हालेलुया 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 हालेलुया